नमस्कार. आरडीएक्स गोवा चॅनलाच्या अपडेट खबराचित्रांत तुमकां येवकार. नदर मारूया महत्वाच्या घडणुकांचेर. यूकेत नव्यान आयिल्ल्या कोरोनाक लागून यूकेच्यान भारतात येवपी फ्लायटां 31 डिसेंबर मेरेन बंद दवरपाचो भारत सरकारान आदेश दिला. सरकार शेतकारांची येणावळ दोबरात करपाचे उलयतात. मात संजीवनी साखर कारखान्या संदर्भात कांयच पावलां उखलिल्लीं दिसनात अशें दक्षिण गोंयचे खासदार फ्रांसीस जान म्हळां. भाजप तशेंच मोगो पक्षाक विरोध करपी मोगो पक्षाची चुकीची प्रतिमा लोकां मुखार दवरपाक सोदतात अशें मोगोचे अध्यक्ष दीपक ढवळीकरान म्हळां. गोंय विधानसभेच्या शियाळ्या अधिवेशनाक 25 जानेराच्यान सुरवात. ह्या विशीं राज्यपाला कडल्यान अधिसुचोवण्यो जारी. नोंदणीकृत आशिल्ल्या विक्रेत्यांक गोरवां हाडपाक मान्यता दिल्या. सरकारा कडल्यान मेळटलें सहकार्य म्हण मुखेलमंत्री सावंतान सांगलां. जाल्यार दुसरे वटेन कर्नाटका प्रमाण गोंयांतय गोवंश हत्या बंद कायदो समंत करचो म्हण मागणी गोवंश रक्षा अभियानाच्या गोवा फांट्यान केल्या. अभियांती कंपनीच्या फायबर पायपाक मायना नावेली लागलो भिरांकूळ उजो. सरकारी अभियोक्ता म्हण एन शैलेंद्र भोबे हाची जाली निवड. मोगो पक्षाची वेंचणूक 16 जानेराक जातली. ह्या खातीर 7 ते 8 जानेर मजगती उमेदवारी अर्ज भरप जातले म्हण दीपक ढवळीकर उलयला. स्वतंत्र सैन्याच्या भुरग्यांक जर सरकारी नोकऱ्यो दिवपाचें आश्वासन सरकारान पाळ्ळें ना तर 4 जानेराच्यान पणजे आझाद मैदानाचेर आंदोलन करपाचो इशारो स्वतंत्र सैनिकाच्या भुरग्यांच्या संघटनेन दिला. इतल्यान आरडीएक्स गोवा चॅनलाचें कोंकणी खबराचित्र हांगाच सोंपता. तुमकां ह्यो खबरो www.rdxgoa.com तशेंच आरडीएक्स गोवा चॅनलाच्या वेबसायटीर पळोवपाक मेळटल्यो. तेन भायर जियो टीव्ही तशेंच टाटा स्काय ॲपार लायव्ह पळोवपाक मेळटल्यो. पळयत रावात आरडीएक्स गोवा. देव बरें करूं.